Welcome back to Ingwa News. Sarpanch Chinmay Naik of Savade Panchayat has alleged that Congress Savade Mandal President Sanket Bhandari is misleading villagers and tarnishing the image of the Panchayat and its member. Naik emphasized that there have been no scams or irregularities in the Panchayat and the accusations appear to be an attempt by Bhandari to gain political leverage. पर्सनल काम हे आमचे पंचायती आमचे आसा आनी आमी एक पंचायत एक ऑटोनॉमस बॉडी हांव एक ऑथॉरिटी आसा पंचायतीची आनी तुजे पेपर ना जाल्यार ते पयलीं म्हाजेरूच येतलें हें ताका कांयच म्हाका दिसता कांयच खबर ना तो शिकला काय ना शिकता तेंय म्हाका खबर ना तो जो आरोप करता तो आरोपाक तुमी ते प्रश्न करूं केन्नाय शकता पूण म्हाजेर तो कसलो आरोप आसा तो तेणें म्हाका पयलीं तसलें करून दाखोवता की म्हाजेर आरोप आसा म्हणून जी आख्खी जे ज्युरिडिक्शन सावड्डे पंचायत म्हणून म्हाजे अंडर येता तितूंकूच हांव पेपर ना करतलें तेणें खंयचे हितून उलयता म्हाका कांयच खबर ना जेन्ना हांव पंचायती येता जेन्ना कसलें एक काम आमकां दिसता जावं एक कसलें आमी संडे म्हणून आमकां एक खंयची तरी हॉलिडे आसा कोणें डिक्लेअर केला ही संडे हॉलिडे सगळ्यांक आसतली कित्याक आमी इलेक्टेड मेंबर आनी लोकांनी सगळें आमकां एक विश्वास दवरून आमकां इलेक्ट केल्ले आसा अशें न्हू की आमी खंयच्या दिसा आमी बेश्टी इलेक्ट जावन आमी पंचायती येवन बसले अशें तेका गेले दिसले आसात पूण आमी आमचें एक कसलें तरी डिस्कशना त्या वेळार पावल्या आनी पावल्या थंय तो व्हिडिओन काडटा आनी तेजें म्हणणें आसा आमचे ते फाटले दारांतल्यान आसा तेणें खऱ्यांनूच ते दार दाखोवचे आमी फाटले दारांतल्यान येयल्या ती फाटले दारांतले आमी ओपन केले ना आमी केन्नाय आमचे एक प्रोग्राम आसता लास्ट टायम असो एक प्रोग्राम आतां आमी जेन्ना हॉलां आसलो आनी ते लेडीज येतले त्या वेळार आनी तेन्नाय आमी वॉशरूम जावं कसलेंय आमी चालू आसता अशें ना की आमी खंयच्याय टायमार येवन येवपाक शकना अशें म्हणून खंयचो डिक्लेअर जालें ना की आमी येवपाक शकना हें तेणें पयलीं डिक्लेअर करचें आमी येवपाक शकना म्हणून तेन्नाच हांव तेणी म्हणटा आन्सर दिवपाक शकता जेन्ना हो तेणें व्हिडिओ काडलो तेन्ना तर म्हाका खुबशे फोन येयले की अशें जालें कितें तूं एक पंचायत मेंबर जावन सरपंच जावन तूं पंचायतीन खंय सेफ ना हें लोकां मदीं एक बायलां मदीं असो एक हें जालो की तूं सेफ ना पूण हांव सगळें तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता हांव सारकी सेफ आसा आमी कसलेय पंचायती जावं कसले बायलां मदें कसलेंय भंय आसपा ना कित्याक ही पंचायत आसा ती आमची आसा आनी कोणेय येवन व्हिडिओ असो काडलो हांव केन्नाय सोदून घेवपा ना सांगपा म्हटल्यार हांव आमकां पंचायतीच आयतारा आसले पूण आमी भायर सरतना फुडली दारांतल्यान जावं फाटली दारांतल्यान तेणें म्हाका करून सांगून दिवचें आनी तेणें व्हिडिओ जो काडला तो सगळ्या व्हायरल जो तेणें केला तितून कांयच चिंतत ते ना म्हाका पंचायती रेंज ना म्हणून उलोवपा फाटल्यान सरून उलयताले आनी तेन्ना तो डायरेक्ट फोन घेवन येवन म्हाजे फुडें येयला आनी थंय वॉशरूम आसला आनी सांगपा म्हटल्यार अशें कितें जाल्लें आसा की तो व्हिडिओ व्हायरल जाता सगळ्यांनी म्हाका फोन केला बायलांनी जेन्ना आमी प्रोग्रामा जावं कसल्या कामां हांगा येता आनी आमी तेय वॉशरुमा वयता कित्याक लोकांक सारकें खबर ना की थंय घडलें कितें तें आनी बायलां मदें अशें कितें जाता की आवय सरपंच जावन हे वॉशरुमा सायडीन आसा आनी खंय तरी व्हिडिओ व्हायरल जाता हे कितें कशी गजाल हेजी कितें म्हणटा म्हाकाय सारकें कितें पॉलिटिकल स्टंट आसा काय ह्या भितर काय तुमकां नांव बदनाम करपाचें पंच किंवा पंचायती अशें तुमकां पंचायती बदनाम करपाक कोणाच्यान जावपाना जावं म्हाकाय बदनाम करपाक तेणें बदनाम म्हणून सारकें हें करून दाखोवचें आमी बदनाम आसा म्हणून आमी पंचायती म्हाजे ज्युरिडिक्शन खंयी रावन केन्नाय आमी 24 वर खंयी वचपाक आमकां कायदो आसा आनी अशें कायदो ना तो तेणें म्हाका दाखोवचो हांव खंयी पंचायती एरिया खंयी भोंवूंक शकता की तेणें म्हाका सांगूंक शकना तूं आयज हांगा येवपाक शकना म्हणून आरोप जाल्लो आसा की तुवें खंय तरी जिमाक जे पंचायतीचो फंड जो आसा तो जिमाक तुवें श्रीकृष्णा स्पोर्टिंग क्लबाक यूज केला एक्चुअली खरो फॅक्ट आसा काय कितें आसा क्लियर कर मातसो तुमी पळोवपाक शकता की एक जे काम आमी घेतलेलें आसा की प्रोवायडींग जिमनेजियम मटेरियल टू श्रीकृष्ण स्पोर्टिंग क्लब जे वर्क नंबर 5 आमी घेतिल्लें आनी तेणें एक आरोप केलो मिडिया मुखार कितें म्हणपालो की क्लबाक पंचायत मटेरियल दिवपाक शकना आनी ती पंचायती जिमान दिवपाचें तेका तेणें एक वेळ ग्रामसभेक डिमांड केलो की खंयतरी डिमांड केलो की जो आमचो मनोहर पर्रीकर ग्रावंड आसा थंय मटेरियल दिवचें तें डिमांड आसलें त्या वेळाचेर तेका आतां हांव खुलासा करूंक शकता की जर सपोज तो क्लबाक आमचे दिवपाक शकना जाल्यार क्लब हो तो तेगे म्हणटा कितें पंचायत बिल्डींग दी तेका हांव सांगूंक सोदता की हो जो ग्रावंड आसा ते ग्रावंडाची जी बिल्डींग आसा हिवूय पंचायतीची न्ही ही जी बिल्डींग आसा ते डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स येता जर सपोज तो म्हणटा की हांवें घालपाक शकता आनी हांवें घालपाक शकना बिल्डींग हिवूय गव्हर्मेंटान बांदल्या हिवूय गव्हर्मेंटान बांदल्या दुसरो तेका हांव खुलासा करूंक सोदता की जेन्ना आमी खंयचेंय काम घेता जेन्ना आमी रिजोल्युशन घेता जेन्ना NIT करता किंवा बाकीचे विशय करता तेन्ना तेका डायरेक्टराची एप्रुवल लागता तो आमकां ऑथॉरिटीनी सांगपाक खंयच्या क्लबाक घेवपाचें आनी खंयच्यो आमी प्रॉपर प्रोसिजर करून डायरेक्टराक एप्रुवल घेवन तेजी मांडलेली आसा दुसरी गजाल तिसरी गजाल हांव सांगता की जो मिराबाग जो वॉर्ड आसा वॉर्ड नंबर 9 हो सावड्डे पंचायती येता आनी जे आमचे गांवचे लोक आसा हे पंचायतीचो भाग आहा तो अशें सांगूंक शकना की तेणें आपल्या थोडें ज्ञान सुदारपा जाय
तो जो अर्दवट आयकून पळय तो काही उलयता पयलीं तेणें आपल्या पयलीं ज्ञान सुदारपा जाय. दुसरी गजाल तो म्हणटा की आपूण पंचायत राजचे एक्ट जाणा तेणें थोडे महिलांचेर कसो रिस्पेक्ट दिवप हेजेरूय उलोवपा जाय. तें काम जालां जावना तेजी क्वॉन्टिटी आसा तिचेर. आनी ह्या वेळाचेर कितें जाता की काही जी आमकां हेल्प करपाक सोदता किंवा आमचे सेक्रेटरी आसा ती बाकीचे हेल्प करपाक सोदता आमकां की लोकांक जाय तशें काम आमकां हेल्प जायना. तेन्ना एक तुमी हांव म्हणटा की तुमी आमचे मनीस गांवचे मनीस आमकां तुमचे बद्दल रिस्पेक्ट आदर आसा तेन्ना तुमी तो आदर पंचायती बद्दल दवरा की पॉलिटिकल स्टंट मारनाकात. आमच्यान हांगा प्रत्येक मनीस खंय कितलो रोवला तें आमी सांगूं शकता. आमगे मार्केट कॉम्प्लेक्स आशिल्लें प्रत्येक वेळार तेगे ऑब्जेक्शन मार्केटान सेफ्टी ना हें ना काय ना म्हणून तो उलयता. आनी हो चवथीक बस रस्त्यार हांगा वोट घेवन बसता मराठ घेवन बसता तेन्ना लोकांक ब्लॉक जायना तेन्ना लोकांक डेंजर ना. आमी केन्ना उलोवनाशिल्ली गजाल वो डायरेक्ट पंचायती आरोप करता पंच चोर आनी हे ते आरोप करता. आरे कितली पण पाशस काडपाचे जेन्ना थंय सकून ते ब्लॉक जाता मार्केटा भितर मान्य आमकां विशय आमची गांवचे लोक आमची गांवचे कांय मायनीन आमी चालू केले. आनी तूं जेन्ना भर चवथीक कितके दीस तुका भर रस्त्यार शॉपा मुखार तूं माराण घेवन बसता फुगडी घेवन बसता तेन्ना कांय जायना. आमचे कडेन खूब विशय आहा पूण हांव हे एकूच विशयाचेर स्टॉप करता. अशें आमकां प्रोवोक करनाका की कांय गजाली आमच्या हाती भायर वयतल्यो किंवा हें करतल्यो. आमकां खबर आहा की एक्शन रिएक्शन हें सदां आसता पूण एकूच लक्षांत दवरपाक जाय ही पंचायती तुमची हे पंच मेंबर जितके हांगा आसा हे तुमचे आनी ही गजाल तुमी विचार करून हें करा.